एज अ सेल्फ डिफेंस आतां खंयचोय भुरगो जालो जाल्यार तो आपल्या आवय बापूक वाचोवंक पयलीं चिंततलो मॅडम, कित्याक आमी आहा ते रानान आसता, आमी दोगांच जाणां, ना बापूय आहा ना आनी व्हडलो चेडो आहा कोण ना. अंजुना कायसवा दाबोळवाडो वाठारांत एका तेलंगणाच्या पर्यटकाचेर खंय कोयत्यान हल्लो. नेमके कितें घडिल्लें जाणून घेवयात. संशयिताच्या आवयन दिल्ल्या म्हायती प्रमाण रातचे उसरा खंय हो तेलंगणाचो मनीस तांच्या घरांत घुसलो. ह्या वेळार संशयिताक जाग आयली आनी कोण तो पळोवपाक म्हूण तो गेलो. मात त्या वेळार तो मनीस धांवलो आनी आपलो चलो सेल्फ डिफेन्साक लागून ताच्या फाटल्यान कोयती घेवन धांवलो म्हूण संशयिताची आवय सांगता. आपूण घरा आशिल्ली, उपरांत तांचे कितें जालें तें आपल्याक खबर ना अशें तिचें म्हणणें. दरम्यान ह्या हल्ल्या उपरांत संशयितानूच खंय अँब्युलन्स आनी पुलिसांक कळीत केलें. सद्याक संशयिताक पुलिसांनी अटक करून म्हापसा JMSC कोर्टान ताका 8 दिसांची पुलीस कस्टडी सुनयल्या. ह्या संबंधान पुलिसांचो फुडलो तपास सुरू आसा. आता जो अंजना पुलिसांनी अरेस्ट केलो तो कोण तुमचो? माझो चेडो तो कितें जाल्लें कितें? आता जो एसॉल्ट आनी जो अटॅक केलो पळय टुरिस्टांचेर एक्झॅक्ट कितें मॅटर कितें हो? सर कितें जालें, राती आमी न्हिदलेली रातची, तर 3:30 जाल्ली अरावंड 3:30 अशें आमच्या घरान एक मनीस धांवून येयलो म्हणून चेडो आवाज येयलो म्हणून धांवून येयलो आनी ताका हातीन कितें गावता तो मारपाक म्हणून गेलो. तो म्हाजें घर रानान आसा सर, शेजारी कोण ना, आजूबाजू सगळे रान फाटी फुडें. रानान धांवलो भितर, रानान धांवयना फुडें म्हाजो चेडो ताज्या हातीन कोयतो गावलो पळय, तो कोयतो घेवन तो सेल्फ डिफेंडाक गेलो खंय ताका हें करपाक मारपाक, आनी ताका झाडांनीच मातशें ताका मारला आनी मागीर तो धांवून परत गेलो आनी म्हाजो चेडोय ताज्या फाटल्यान धांवलो. ताज्या उपरांत आनी म्हाका कांयच खबर ना सर कितें जालें. हांव ताज्या फाटल्यान वचोंक ना, कित्याक तुमी भितर आसा म्हाजें चेडूं आसलेलें वाडलेलें आनी दादले मनीस कोण ना. म्हाजो व्हडलो चेडो भायर आहा आवट ऑफ गोवा खेळपाक स्पोर्ट्सान वचपाक. इन्सिडंट जाल्ले सर. तेजे उपरांत आनी काय राती 3च्या सुमाराक 2 जाण येयले, 3:30 2 जाण येयले घरान काय? ना, एकटोच येयलो. एकलोच येयलो? जो कोणाक आतां मार लागला पळय तो एकटोच येयलो. तो कित्याक येयलो? खबर ना सर. दार उक्ते आसले तुमचे? दार उक्ते दवरता हांव, कित्याक म्हाजो धाकटो चेडो कामाक वयता. ओके. आनी तो सकाळचे येता 6:30 अशें येता तो कामांचो, म्हणून आमी न्हिदेन आसतालो. केन्ना तो मारले जाल्यार दारूय तितले आमी खूब कशी आहा घर म्हाजें टोपीचें तितले हाड ना रानान, म्हणून आमी इश्टे अशें हाड करून आमी न्हिदता सर. घरान तेन्ना येयलो पळय तो कोण टुरिस्ट, तेन्ना तुमी कोण कोण आसली? हांव आनी म्हाजें चेडूं आनी ती बायल आसली. आणि तो तुमचो चेडो साहिल आसलो. ओके. तो दुसऱ्या रुमान न्हिदता. अच्छा. दुसऱ्या रुमान आमच्या. ओके. त्या रुमान न्हिदता. तो आवाज आयकून कोण रे म्हणून धांवून येयलो पळय, हो त्याचा आवाज आयकून झाडांनी घुसलो आनी हांवूय उठलें. म्हाज्या बरा म्हाजें चेडूय उठलें आनी आमी भायर येयली कितें जालें म्हणून. मागीर येयले आमकां तो कोण झाडान दादलो उबो आसलो, बरो लांब आहा तो, खूब लांब आहा. आनी म्हाजो चेडो मागीर थंय गेलो, तेज्या फाटल्यान रानान गेलो आनी ताका मागीर हें केलें, मार केलो तिचेर. मारलो कितें घेवन मारले? तो कोयतो घेवन मारलो. तेज्या हातीन आनी काय गावंक ना सर. तो चुकून थंय कोयतो आहलो नाल्ल सोलपाचो घरांतलो, तो घेतलो आनी कितें सस्पिशियस असो कितें दिसता तुमकां? तो टुरिस्ट येयलो पळय, तो कितें पियेल्लो आसलो घरान येयलो कितें? तो घेतलेले सर तेणे आनी फुल टायट आहलो तो. ओके. डायरेक्ट आमच्या घरान आनी कोण ना, आमची खूब दीस वडोदूय ना. एक फोट मारीत जाल्यार सगळें मोडून पडटा पळय तसली स्थिती हा. वयल्यान सगळें ओपन हा, पत्र्याचें घर तिथं मोडत बी आमच्या कांय ना. आमकां बिश्तो रावंक दिला भाडकारान पयलींच सांग. आमी थंयच आसा. हांव सिंगल मदर. तेन्ना ना मॅडम, हांव भायर येयल्या उपरांत तेका झाडान धांवले ते पळयला हांवें. चेड्यान पळयलो तुज्या घरान भितर सरलो तो? म्हाजो चेडो पयलीं उठलो म्हाजो, कोण येयला म्हणून. मागीर तेज्या आवाजान कोण रे म्हटलें पळय, तेन्ना हांव तेज्या आवाजान हांव आनी म्हाजें चेडूं उठोन गेलीं भायर. पळयला जाल्यार कोण तरी एकटो मनीस येयलो. काळोख न्हू सर, रातचे 3:30 खंयचो उजाड आसा. काळोखान आमकां कांय दिसोंक ना, पूण क्रीम कसो शर्ट घातलेलो, लांब आसलो मनीस. येयलो तो सोमतो, तेजे मार पडना फुडें तो सोमतो धांवून गेलो थंयच्यान, आमच्या घरा कडल्यान धांवून गेलो झाडांतल्यान.
मागीर आमी ताका पळोवपूच ना आनी तेज्या फाटल्यान म्हाजो चेडो धांवन गेलो. अच्छा आनी मागीर तेजे उपरांत चेडो रिटर्न येयलो. चेडो येयल्लो रिटर्न घरा कडेन. हांव सजमले तो दुसऱ्या रूमान न्हिदता म्हणून. अच्छा न्हिदला आसतलो म्हणून आमी भितर दार घालून मेले पण म्हाका झॅम पडना कित्याक हांव म्हाका बीपीचे आहा प्रेशर हाय जाता. रिटर्न येयलो तेन्ना विचारलें कितें जाल्लें म्हणून चेड्याक. कोण येयल्लो कोण पियोन येयलो अशें म्हटलें म्हाका चेड्यान. आनी तो बसलोलो थंय घरानूच आवाज आयकूंक येतालो म्हाका बसला तो. तेज्या उपरांत हांव नको सर कितें जालें पुलिसांक बी कोणें आपयलें तेणे तापयला चेड्यानूच आपयला. हय म्हाज्या चेड्यानूच आपयला खंय पुलिसाक एम्बुलन्साकूय म्हाज्या चेड्यानूच आपयला खंय. ओके हय तो सांगता न्हू हांगा पासून पुलीस स्टेशनान पासून येवन सांगला सायबाक पासून सांगलें तेणें आपणानूच एम्बुलन्साक फोन केला आनी आपणानूच ताका पुलिसाकूय आपणानूच फोन करून आपयला. अच्छा आनी तो आतां पळयतो कितें तो बी हेंच्यांनी घेवन येयला सर. हाडला हय एविडन्साक हाडला हांगा हाडला हांगा सर पुलीस स्टेशनान हाडला. ओके आतां तो कोण मनीस मार लागला पळय तो बांबोळेन सिरियस आहा खंय. आतां तेजे स्टेटमेंटा खातीर आमी रावल्या. जेन्ना मारला पळय तेन्ना खंय खंय मारलो तेजेर ते तकलेर हांवें काय पळोवंक ना. तकलेर मारलो खंय. ताका सेंट एंटनीन घेवन गेल्ले म्हणून हांव म्हाज्या चेडवाक घेवन आमी ताका पळोवंक म्हणून गेल्ले तो आसा कसो पळोवपाक. थंय ताका हात लावंक दिवंक ना म्हणून तेंच्यांनी सांगलें ते नर्स आनी डॉक्टर आसले पळय तेंच्यांनी आमकां सांगलें. मागीर ताका बांबोळे धाडला आमी पावता म्हणून ताका ऑलरेडी बांबोळे पूण तेंच्यांनी आमकां इतली इन्फॉर्म दिला की तोय खूब ड्रग्स बी ओडला आनी पियाला म्हणून सो आमकां हात लावंक दिना. ट्युरिस्ट टुरिस्ट ओके म्हणजे भोंवपाक येयलेले काय काय पळोवंक ना. खबर ना सर काय खबर ना. अच्छा तुमचे आसता म्हणूनय खबर ना तो भोंवून येयला म्हणून. चेड्याचें नांव कितें तुमचें. साहिल. कितें करता. काय ना तो घरानूच आसता. घरा आसता. कितल्या वर्साचो. आता 23 चालू जाता. 23 ओके. आता कितें सांगला तुमकां पुलीस स्टेशनार बीन. पुलीस स्टेशनान काय ना तुमी मागा म्हणटा तो वाचल्यान पुरो म्हणून ना जाल्यार ते तर कितें जालें कमी जास्ती जाल्यार तुजो चेडो भितर उरतलो. कितें दिसता तुमकां एज अ सेल्फ डिफेन्स आतां खंयचोय भुरगो जालो जाल्यार तो आपल्या आवय बापूक वाचोवंक पयलीं चिंततलो मॅडम. कित्याक आमी आहा ती रानान आसता आमी दोगांच जाणां ना बापूय या ना आनी व्हडलो चेडो आहा कोण ना आसा तो धाकटो म्हाजो 18 वर्साचो तो नायटीक कामाक वयता. आमी दोगांच न्हिदलेलीं आसता चेडू भुरगीं. सेल्फ डिफेन्साक एकटोच चेडो आसा. म्हाजो भाव आहा फुडल्या घरांत तोय पेशंट तेजे पांय पडोन मोडला. बीपी प्रेशर डायबिटीज सगळो पेशंट तेकाय हांवूच पळयता. घरान वडील म्हणटा ते हांवूच हांवेनूच सगळ्यांक पळयलां. आतां हो असो इन्सिडंट जाला म्हाका एक तर बरोवंक कळना वाचूंक कळना काय कळना सर. हांव भुरग्यांचें काम करता बेबी सिटिंगाक वयता भुरग्यांक दीसभर वयता सांजचें येता इतलें म्हाका आनी कांयच कळना कितें जालें कशें जालें. हांवूच सकाळच्यान आबूज आहा नर्वस आहा हांव. जेन्ना मारलो पळय तेन्ना तो येताना खंय तो घेवन येयलो घरान काय तेन्ना खंय दवरलो खंय तो तेज्या हातीक पळयतो नासलो सर. हांवें जेन्ना पळयलें न्हू मारून तेज्या उपरांत तेज्या हातीक पळयतो नासलो. पूण आतां PAPSI म्हणटात ते कुडकीचेर पळयला म्हणून की तो पळयत्यांनी ताका हो हो करतालो म्हणून रस्त्यार. पूण ही सकाळची गजाल. ओके. हय पूण तें म्हाका कांय खबर नासता कित्याक हांव चेडवाक घेवन रातचें भायर सरोंक ना कित्याक वाडलोलें चेडवाक फाल्यां कितें जालें जाल्यार म्हाज्या चेडवाक हांव कोण हाडून दितलो म्हाका म्हणून हांव भियोन ताका घेवन हांव भितर आनी तेंय भियेल्ले सारकें.